सोडा म्हजी खुशी भुरग्यांक घेवंक सोडा म्हजी सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खुशी भुरग्यांक घेवंक सोडा म्हजी सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खुशी भुरग्यांक घेवंक सोडा म्हजी सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खुशी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्या सोमी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे पैकी पाता करिनातलो तिका पयल्लो पातोर मारू जेजूचे उतार आयकून मालगड्यात निमानो पर्यंत हर एकलो आपल्या हातांत आसले पातोर सकला घालून पाटींग गेले हाजो अर्थ कितें तुमचे पैकी पाताक नातलो तिका पयल्लो पातोर मारूं म्हणल्या वेळार मालगड्यात निमानो पर्यंत ते थंय जावन फोडले हाजो अर्थ कितें मालगड्यांत हांव देवान आयलां कशें माथ्यार गेल्लें हें उदक पांयांक देंवता तशें मालगड्यांत हांव देवान आयलां पाताक देखून हांगा आसात मालगडी हांगा आसात तरणाटी हांगा आसात भुरगीं आम्हा सर्वां पूण देवा मुखार कालतेपणी आमी स्विकार करूंक जाय ताका हाका हांकां ताका पळोवन न्ही ताका हाका हांकां ताका पातकी म्हूण थारावन न्ही बदलाक तकली बागोवन हरदें बडोवन आमी म्हणूंक जाय हांव पातकी सर पदोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडार उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर्व आमची पातकां बुकसून आमकां ससनच्या जिविता पावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा गुंजली आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देव वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पोता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापा
देवाच्या उज्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया मोगळा बापा तू आयलो या संवसारात तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या रुपार आम्हा पातक्यांक सुटका सोडून दिवच्याक आनी परत तुझी भुरगीं जावन स्विकार करून सगळींच्या राजाक पावोवच्या तर आज ते उतासत म्हूण मानून घेवन आमची पातकी जिनीस सांडून बरें आदारून थंयसर तुज्या एकवटांत सदांच जिवच्या ते ससनाच्या जिविताचो बरवसो दवर जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी A reading from the book of Romans, chapter 7, verse 17 to 25. रोमागारांक बरयलें पत्र अध्याय 7 ओळ 17 तावन 25 म्हणसर देखून मुजे कुशे विरोध आसा ते हांव करतना निजाय की हांव न्हय बागार मुजे थंय जी येता तें पाताक करता म्हणा जाय जे कितें बरें तें मुजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्ता मासाच्या सैमान वस्ती करिना म्हण हांव जाणा कित्याक बरें करया म्हण मुजे थंय अत्रेक आसल्यारी करची सकत म्हजे लागीं ना म्हाका करूंक मौन आसा तें बरें हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां देखून म्हाका करूंक कुशिना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय बागार मुजे थंय वस्ती करता तें पाताकस करता देखून हो एक नियम मुजे थंय दिसून येता हांवें बरें करूंक मौन केल्ल्या वेळारी वायटच म्हाका आपणाशी ओडटा म्हज्या काळजाचे गुंडायेन देवाच्या नियमशास्त्रा विशयान हांव संतोसतां पूण म्हजी विसरशक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध झुजतलो आनी एक कायदो म्हज्या कुडी विश्वांनी वस्ती करता तें म्हाका दिसता हो म्हज्या कुडी विश्वांनी वावुरतल्या पथकाचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता कसलो निर्भागी मनीस हांव मरणाचे पदवेकाल आसलेले एक कुडीतान कोणाक म्हाका वाटायत कोण म्हाका वाटायत जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता त्या देवाक जावं अर्गां देखून म्हजी गत असली जाल्या म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव काळजावन चलतां तरी म्हजे अस्कसायम पथकाच्या नियमांक गुलाम जावनूच आसा देवाचें उतर हें Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा जय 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 तुझो सर आज्ञा हांव भक्तीनी आयता तुझे सर नियमा उर्बेना वायता तुझे सर उपदेश हांव ते पाकेता सोम्यातान सोमो करता Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो
तुमचे सोवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 50 आणि 4 तावन 50 आणि 9 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 54 to 59. काळ पारखुंच्या विशयांत लोकांच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो, अस्तमच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता. दक्षिणेचें वारें वाळूंक लागलें म्हणटना आज कठीण धग आसतली म्हणून तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता. का पाट्यानो, मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण परखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ परखूंक तुमकां कळना कित्याक? न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात? तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कुर्तीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. ना तर वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका आमिना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदनेंत घालीत. हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. पातक्यांचो खरोच मोग करता म्हणून जसो मोग अनुभव केल्ल्या आनी पाताक सांडून नव्या जिवितांत जिवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. हाच्या पयले हांवें तुमकां सांगलां, एवरी सेंट had a past, every sinner will have a future. हर एका सांताक, ह्या सांतिनेक तिची आताची फाटली जिणी म्हणली आसा आनी हर एका पातक्याक मुखार सांतीपणाची जिणी राखून आसा. देखून आमी फाटल्या जिणेंत आसावंगी ह्या नव्या जिणेंत आसावंगी म्हणलें आज पारखून पळयया. काळ पारखूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां जेजून. काळ पारखूंच्या विशयांत आपोवणें. ह्या काळ पारखूंक तुका आनी म्हाका आमकां एक अवकाश आज करून दिला. आमी खंयच्या काळाचे म्हणून. आमी आतांच्या काळाक सरी जाल्ले गी, आमी आदल्या काळाचे गी, या आमी ताच्या काळाचे गी म्हणल्यार आज आमकां आमी सारया. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 2 वळ 1 आनी 2 कितें सांगता? एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्व 2 आनी वळ 1 आनी 2. तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी एका काळार खंयचो तो काळ उडास करा. ह्या ओगी काळ म्हणलें तुमकां तुमी सारा. तुमच्या अपराधा वरवीं आनी पातका वरवीं आनी तुमच्या पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार तुमी मेल्ल्यात. एक काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्यात. तेत ना कितें करनासल्यात तुमी? संवसाराच्या खोट्या वाटेन तुमी सोलो नासल्यात एका काळार. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी काल सावन चलतल्यात. ताका काल जावन तुमी चल्ल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक आनी देवाचे उतार कोण मस्तून चलता तांचे मदें वस्ती करता, रास करता, यबिडार करता त्या आत्म्याक, अशुद्ध आत्म्याक, खोट्या आत्म्याक म्हणजे सैतानाक, म्हणजे देवसराक, म्हणजे आदिमागाच्या महास्वर्पाक तुमी काल जावन जियेल्ल्यात. आमी कोणाक काल जावन जियेता. एक जीव दाखलो हांव तुमच्या मुखार दवरता. सगळें जिवीत त्या सैतानाक खाल जावन जियेल्या उपरांत हांगा येवन वस्ते रितीर कन 5 दीस सत जाणां जाल्ल्या उपरांत देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत जेजू तें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत आवय आनी बापूय दोगांय सांगाता हांगा रितीर कन फाटीं गेल्ल्या उपरांत
ह्या नव्या जिवितांत तांणी आयिल्ल्या उपरांत फाटल्या जिवीत तांकां जियोंक नाका, वायट तांकां आदारूंक नाका, सगळें कोठेपण तांकां सांडूंक जाय. पूण ती फाटीं घरा गेल्ल्या वेळार खुद्द तांची धूव म्हणटा फाल्यां जावं येवचो आसा. देखून हांव पयलेंच बोतलो कान घेवनूच आयल्या, दूद पण आयल्या. जावयाक पियोवची संवय आसा. बापूय आनी आवय म्हणटात ना, आमी भास दिल्या, ह्या फुडें आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत सोरो म्हणलो ना, आनी खंयसर सोरो आसा थंय हांव येवचो ना. पूण ही बरें आदारूंक सोदतना आनी हांगा रेत्रेक येनातलें देवाचें उतार कोणाक मेळोंक ना, कोणाक सतकळी जावंक ना, तें तांचेंच फाटल्यान जिवीत जियेत आसतना घुस्पड गोंदळ. आनी खालचें तें वासाप तुमी आयकलां जाल्यार तेस लुकास वांजेला वचो 12 वळू 40 आनी 9 तावन 50 आनी 3 पर्यंत जेजू म्हणटा नेंगी हांव कित्याक आयला म्हणून. लूक चॅप्टर 12 वर्सेस 49 to 53. हांव संवसाराक उजो लावंक आयला. उजो लावंक आयला. देखून भाव भयणीन म्हाका आयकतले हर एकल्यान जेजू म्हणटा फादर जेरी सांगना हांव संवसाराक आयला कित्याक आयला, उजो लावंक आयला. आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. आनी तो पेटलेलो म्हाका जाय. कसलो उजो? हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. एक म्हाका उजो पेटलेलो जाय, असले मेळे अशुद्ध पुरे उलपण उडयल्लें जायचे म्हणटा जेजू. म्हाका हो उजो पेटलेलो जाय आनी ह्या उज्यान असलें अशुद्धपण, मेळेपण, खोटेपण सगळें उलपण नाश केल्लें जाय. आनी तें नाश जाता कितें जाता? एक स्नान हांवें घेवचें आसा. हें स्नान हांवें घेवंक आसा. उज्या वरी कशें निजाल जाता तशेंच हांवें एक स्नान घेवंक आसा. स्नान म्हळ्यार कितें? न्हांवचें म्हळ्यार कितें? सांगा तुमकां न्हांवची संवय म्हणी आसा गी? थोड्यांक भोवशा ना गी म्हणून. न्हांवचें म्हळ्यार कितें? स्नान घेवचें म्हळ्यार कितें? वो शब्द इल्लो नियाळ करा तेदा तुमकां कळटा. स्नान म्हळ्यार कितें, नितळ जावचें म्हळ्यार कितें, न्हांवचें म्हळ्यार कितें. म्हाका एक स्नान हांवें घेवचो आसा. आनी तो घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. आमी मेळ्ळें जाल्या वतान काम करन गामान बुडल्या ना, सारें काणगी यशान काणगी पुरो त्या मेळ्यांत बुडल्या. तुका आनी म्हाका एक नांगी आशा नांगी के दाळ्याक पटी वचून परतून शेणांत लोळटा म्हणून गी, परतून साऱ्यांत पडटा म्हणून गी, के दाळ्याक पटी वचून न्हांवन शुद्ध जाता म्हणलें एक आशा इच्छा वडणी आसा की ना. आनी जेजूय तेंच म्हणटा एक स्नान हांवें घेवचें आसा. आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. ही तान तुका म्हाका आमकां आसा गे पळय. हें स्नान घेवची वडणी तुका म्हाका आमकां आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया. हें स्नान हांव घेता पर्यंत, हें स्नान म्हाका मेळटा पर्यंत म्हाका कितें मेळ्ळें काण घेवन जिवंक जायना भाव भयणी. हें अशुद्धपण काण घेवन जिवंक जायना म्हणटा जेजू. देखून हांव उजो हाडून आयला. हो पेटलो हांवें पळयचय, हें स्नान हांवें घेवचय. आनी हें स्नान हांव घेतना कितें जाता? संवसारान समाधान हाडूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंतात वे. संवसारान समाधान ना भिये नाकात. जाग्यार समाधान ना. मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना काय, मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें. मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना काय, मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना. संवसारान समाधान ना, खंयच्या जाग्यार समाधान ना, खंयच्याय देशाक गेले समाधान ना. समाधानाचो देश म्हणलो आसा जाल्यार संवसारान सांगा म्हाका. देखून तो मागीर पाटी थंयसर जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत वचो 16:33 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. मुझे थंय तुमकां समाधान मुझे थंय समाधान म्हणटा जेजू. समाधान आसा केवळ जेजू थंय. न्ही जाग्यार, न्ही गुड्यार, न्ही दोंगरार, न्ही कुडांत, न्ही खंयच्या व्हडल्या रावळेरांत.
ಹಾಗೆ ಸಂಗ್ಲ ಶಾಂತಿವಿಲ್ಲ, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. कितल्या जणांनी त्यांच्या घरांक नाव दिला शांतीविಲ್ಲ, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ ಅಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. मुझे ते समाधान मिळचे का तरी म्हणता जेसू. देखून तो आता पाठी किती म्हणालो लुकाच्या वांजेलांत 12 आणि वळ मुखार संसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हण तुम्ही संसारात चिंतात न्ही? समाधान हाडूंक आयला म्हण तुम्ही चिंतात गे. समाधान नाही, हांव तुमकां सांगता, तुमचे मध्ये वेगळा सार घालूंक हांव आयला. वेगळा सर घालूंक हांव आयला म्हण जेजून सांगला. भाव बहिणींनो, हे म्हजे उतार नाही. जेजून म्हणा समाधान हाडूंक हांव आयला म्हण चिंतात गे. समाधान नाही, समाधान नाही, हांव तुमकां सांगता, हांव सांगता, तुमचे मध्ये वेगळा सार घालूंक हांव आयला. वेगळा सार घालूंक हांव आयला. देखून हांवें सांगलें हांगा रेतीर केल्ले आवय बापय समाधान घेवन वेतात, पूण थंय आसलीं घरां आसलीं तांकां समाधान नाका. आमकां आमयम कुटाम जाय, आमकां समाज जाय, आमकां संप्रदाय जाय, आमकां रिती जाय, आमकां रिवाज्यो जाय, आमकां हांगा मात्र न्ही गेल्ले गेल्ले कडेन खावंक जेवंक पिवंक माजा मारूंक जाय. आनी मावाडच्यांनी म्हळें काय तांकां, तूं जर तर मागण्याक येताय तुवें आनी हांगा येवचें न्ही म्हणून. आनी वो म्हाका म्हणटा थंय थंय दोळे पाट्ट्यो पाट्ट्यो बोतल्यो बोतल्यो फादर. आतां म्हाका कितें करचें म्हण कळना. हांगा देवाचें उतार सांगता, कितें म्हणालो जेजू? तुमचे मध्ये तुमचे मध्ये वेगळा सार घालूंक हांव आयला. वेगळा सार घालूंक हांव आयला. हांवें एका भयणीची साक्ष तुमकां दिल्ली पयलीं. गोवा आसा परगांवांत, बायल आसा गांवांत. बायलांक सुखान आसतना मागण्याक येतना गोवान म्हळें की तूं थंय गेल्यार हांव तुका डायवर्स दिता, तूं थंय मागण्याक गेल्यार हांव तुका डायवर्स दिता म्हणून. तुवें थंय वेचेरा वयचय नाजाल्यार हांव तुका डायवर्स दिता. तिणें जाप दिली, तुवें म्हाका डायवर्स दिल्यार व्हड न्ही, हांव म्हज्या जेजूक सांडून वेचीना. तुजे थंय डायवर्स जाल्यार म्हाका परवाना, म्हज्या जेजूतान म्हाका डायवर्स जावंक नजो. जसली एक चुनावती म्हणटा आमी हिंदींत, म्हळ्यार एक विसवण तुज्या मुखार आसा आनी मुजेर न्ही, देवाच्या उतरांचेरच समजून घे. जेजू कितें म्हणालो? हांव आयला वेगळा सार हाडूंक. ह्या फुडा एकच कुटुंबांत एकाच कुटुंबांत अब्बा. आनी ही पिर्याद कुटुंबाच्या एका ह्या जागा सोशीन गेली खंय. आनी त्या ह्या जागान म्हण थंय गेल्लो की पीस सोतूं थंय येचे सगळे पिशे, थंय गेल्ले सगळे जाल्यात पिशे. थंय गेल्ली पुराय कुटुंबां बरी जायनात. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा? एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये अशे वांटे जातले. वांटे जातले म्हणालो जेजू. कितें ते वांटे? ते एक दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. दोगां आवय बापूय जेजूक घेवन आसात आनी ते गांव तांच्या मांवाक घेवन आसात आनी वांटे पांटे जातलेच. म्हजें उतार न्ही भाव, हांव काल तुमकां काण दिवचें, तुमचे मुखार दवरचें. ही हकिकत, हें सत, रियालिटी म्हणटा आमी, ही जावची घडिता. दोग जाण ते एक दोगांचेर ते दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. दोग तेगांचेर आड रावतली. बापय पुताचेर पळय आनी कोणी कोणी न्ही, बापय पुताचेर आड रावतलो, आनी पूत बापयचेर, पूत बापायचेर आड रावतलो, आवय दुवेचेर, आवय दुवेचेर, दू दू आवयचेर, आवयचेर, माय माय सुनेचेर सुनेचेर, आनी सून मायचेर सून मायचेर आड रावतली. आड रावतली. देखून कसलो काळ, खंयच्या काळार तूं आसाय, खंयच्या जाग्यार न्ही. आतां जाग्यार आसोंक सोदी नाकात, खंयच्या काळार आमी आसा. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा म्हजो दे, विसारता म्हजो दे. भावाचेर राग केल्यार ताजी कोण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेश केल्यार ताजो जीव काडल्या बरी. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसारता तुजो देव.
देखून आजचो आनी हांव आमी खंयच्या काळार आसा देखून मुखारसून वाचा हेच्या शुभ वर्तमानांत काळ परकूंचे विशान देखून काळ पारकुच्या विशयान जेजूच सांगता काळ परकिया एका काळार आमी कितें जावन आसले हांव खंय आसले हांव कितें करनासले हांव आतांच्या ह्या काळार आमी खंय आसा कितें करनासा कशीं आसा काळ पारकुंच्या विशयांत जेजू कितें म्हणालो लोकाच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो अस्तंतेच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगता न्ही गी काल सांजेर पळय जाल्यार अस्तंत म्हळ्यार आमकां हांगा दर्याची तड पूर्वा पश्चिमा उदेंतीक आनी अस्तंतेक उदेंतीक सूर्य उदेता अस्तंतेंत दर्यांत दर्यान बुडाना अस्तंत वय मू दर्याच्या कुशींतावन मोड उठले म्हणटाना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात कितलें बरें आमकां कळीत आसा मोडू तूं मोडू मुगाला तंड बर्सभर पुंडू येता येता पावस येता म्हण तुमी सांगतात आनी तशेंच तशेंच जाता काळ पारकूंक आमकां कळीत आसा सगळ्यांक काळ पारकूंक कळीत आसा देखून तूं काळाक येता कोला आयकून या तुमी काळाक येता कोला संवसारांत ह्या म्हणटात न्ही गी वारें आसल्यार कुशीक मालवोचें हेणे वारें आयलें इशीन माल वता तेणे वारें आयलें इशीन माल वतात न्ही गी दृढ ना थीर ना आमच्या भावार्थांत खात्री ना आतां हांवें आत्मीक संगतींक लक्ती करचें संवसारी संगतींक न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिविताक लक्ती करची तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आत्मीक जिवितांत आमी कितले घट गी म्हणल्यार आमकां विचारया काळ कसोलोय जावं दी ओडो लायकले न्ही एका भयणीन हांगा मागतना एका काळार भाव येतलो बापोय येतलो आतां भाव मोबायलाक आनी बापोय बोशा बतलीक परतून मागणी परगवंत असली बहीण येजे तूं वस्ती रितीर करचें म्हळ्यार म्हाका मौन जाल्यार हांव करतां ताका मौन जाल्यार परिस्थिती पळया भाव भयणी आमच्या भोंवतणी तरी खंय गेलो ही स्वताची खात्री म्हणटा आमी भावार्थाची खात्री खंय गेली हांगा येवन वस्ती रितीर कर न्ही स्वतान जाणा जावनी थोड्याच दिसां भितर तूं आयस पिगाळ्ळ्या बरी पिगाळटाय जाल्यार कसल्या बुन्यादीचेर आसा तुजो भावार्थ पोशा थोडे पुटी हांगा थोडी येतात काल फादर जेरी आसा गी गेला गी मेला गी म्हण पळोवंक गी म्हणून पोशा मेल्यार खबर येता एक घडये भितर येता कळ्ळें फादर पांत्यार 4 वरां सरलो खंय 8 वरां भितर सगळ्या संवसाराक कळ्ळें वो जेरी 20 आनी 6 वर्सां जावन बोंब मारता आजुनी संवसाराक कळोवंक ना पळया सतां पळया एक खबर तुका 2 वरां भितर सगळ्या संवसाराक परगट पूण जाय जाल्ली ती बरी खबर आतां तो अंतरलो म्हणली बरी खबर गी बुरी खबर सगळ्यांक शॉक न्ही गी तें दिलां वी आर ऑल शॉक्ड म्हूण वय म्हूण बरी खबर कितले वेगी सगळ्या संवसारार म्हाका मौन जाल्यार न्ही गी मौन जावंक अवकाश मेळटा गी पळया भाऊ डेनिस आयलो म्हणालो फाल्यां हांव लाडू वांटता फाल्यां हांव केक वांटता यो आजूच वांटिल्ले बरें जालें फाल्यां आसा सांगी नांगी कशें सांगी सायबा म्हळ्यार वण्णी आमकां मेळना जाल्यार वण्णी आशिल्ल्यांक मेळोवन दी म्हळ्यार तशें म्हण केकीचे आशेर लाडवाचे आशेर तुमी परतून फाल्यां येतात म्हणून भविश्या खाळ पारकी भाव भयणीनो आनी जेजूच म्हणटा मोड जालें म्हणटा आसता तेंत आज खंडीत पावस येता म्हण तुमी सांगतात आनी तशें जाता दक्षिणेचें वारें वाळोंक लागलें म्हणटाना आतां दक्षिणेचें वारें दक्षिण म्हणटा तें केरळा तावन त्रिवेंद्रमा तावन थंयचें वारें वळताना आज कठीण दग आसतली निंगी काल पोर कठीण दग थंय आवरो थंय वादळ थंय तुफान येताना हांगा कठीण दग वय मू आनी ताका लागून कोली दग आबा ऑक्टोबरांत तशें जाता म्हण तुमी म्हणटात म्हणटात
आणि तशेंच जाता तशेंच जाता भाव भयणीनो. संवसारांत कितें घडटा खंयसर कितें जाता सगळें आमकां कळीत आसा. पूण मुखली वोल जेजू म्हणटा कपट्यानो कापाटी म्हणटा आमकां. कापाटी पण अशें हांवें आदला हप्त्यान शिकोवन दिल्या. कापाट म्हळ्यार केलें अन्याय अनित सुळ्ळुगारा मोसगारा. सत जाणाले पण सताक आमी साक्ष दिजे बामयन. सताक आमी सत रुजू करीचे. बायलो काळ आमच्या बोंतून सकाळ कितें आसूं हांवें सांगलां फोटी मारतल्यांक फोट मारूंक धैर्य आसा जाल्यार सत सांगतल्यांक सत सांगूंक कित्याक धैर्य ना. फोटी मारतले पोटकी रे पोट्टिंग धैर्यान फोटी मारता जाल्यार आमकां सत कळीत आसलें मागीर सत उखलून धर न्हू उलोवंक कित्याक भियेचे. तेका नाही सांगचे काळ तूं आनी हांव आमी खंयच्या काळार आसा. खंयच्या काळार आसा. खंयची एक आसा न्ही विनाशिकाला विपरीता बुद्धी म्हणून आयकलां तुमी. थोड्यांक वेसो काल ते कोण संवसारांत वायट करनच वतात सोडून बरें करून वचनात. ते वायट केल्ल्या कितें जाता म्हणलें आयच्या पयल्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटलें. बरें करची वडणी बरें जावची वडणी. जेजून म्हळें न्ही की वडलो कितें आमी आयकलें बेगीच म्हाका स्नान घेवचो आसा. एक स्नान हांवें घेवचें आसा एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. ही वडणी ही आशा कित्याक ना. पुरो पुरो सांत आगोस्तीन म्हळें न्ही की ताज्या पयलेच्या पातकी जिवितात ताका सांगत दिली की वेश्ये ताका मेळटाना अगस्तीन अगस्तीन हांव हांव तुजे सांगात तमाशा मारिल्ली हांव. इट्स मी इट्स मी. यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही म्हणालो तो. तूं तेंचे बाजारी बायल जावंक पुरो पूण हांव तो आगोस्तीन न्ही म्हणालो. म्हळ्यार सर ताका काल ताजो काल बदल्ला. ताणें स्नान घेतलां तो नितळ जाला तो शुद्ध जाला. त्या सुकोटेपणांत अशुद्धपणांत तो आतां ना. अर्थ वो भाव भयणीनो एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. हो जायचे तुजो मुसम सत्रेग. देखून हांवें तें कांतार केलें वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैवीक ताजो ताळो सर्गेचो माळो. वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैवीक ताजो ताळो सर्गेचो माळ. बदल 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 जिणे तुजी बदल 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 जिणे तुजी बदल. स्नान घेवचें म्हळ्यार अशें तुजी म्हजी आमची पातकी जिणी पाटली जिणी कळंक जाल्ली जिणी अशुद्ध जिणी सांडची आनी बऱ्या जिविताक आमी वेंग मारची. आनी अशें करतना संवसारी रितीन आमी जिवंक जायना भाव भयणीन. मुखार ह्या शुभ वर्तमानांत संवसारी रितीन संवसारी कायदे संवसारी कानुनां संवसारी शिस्त संवसारी रिती संवसारी रिवाज्यो संवसारांत आसलें थंय आमी पाळूंक जायना. आयका कपट्यानो मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण पारखूंक तुमी जाणांत जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना हो कित्याक. काळ म्हळ्यार खंयचो काळ म्हणटा जेजू. जेजू आयिल्लो काळ कसलो काळ. जेजू आयिल्लो काळ्याक चरित्र करूंक गी हें केलें BC आनी AD करूंक गी बिफोर क्रायस्ट आफ्टर डेथ म्हणून विंगड करूंक गाय चरित्र करूंक आयिल्लो गी. हो काळ म्हळ्यार खंयचो काळ. जेजू न्हू कित्याक म्हळें हो काळ म्हणून. तो आयिल्लो काळ तो आयिल्लो वेळ तो जल्माल्ली घडी तो संवसाराक आयिल्लो कित्या पासत.
वो काळ पारकूंक हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर. वाचती वळू मातेवाच्या वांजेलांत वचो 13 आनी वळणू मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13 सॉरी माते वचो वांजेला वचो 9 आनी वळ 13. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक हांव आपोवंक आयलां पातक्यां कापोवंक भाग्यवंतांक न्हय. भाग्यवंतांक न्हय. ह्या माते वचो वांजेला वचो 4 वळ 17 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17 तो आयिल्लो कित्याक. आमी तशेंच रावोंगी तशेंच उरोंगी तशेंच जियोंगी. मॅथ्यू 4 वर्स 17 तो वळटावन जेसू अशें प्रसंग अशें करूंक प्रसंग करी लागलो. पातकेची बदला पातके जिणे बदला तुमच्यो वायट सवयो सांडा संवसारी जिणेक पाठ करा. कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला. सर्गींचे रास जोडा. नवें स्नान घेवन पवित्र स्नान घेवन नवीन जावन नितळ जावन शुद्ध जावन सर्गींचे रास जोडा. देखून हांगा तुका आनी म्हाका आमकां तें बसयलां जेजून नवें जिवीत. जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत. पोरण्या जिविताक आमी कितले फावटी सांगलां कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत वचून 5 आनी वळ 17 2 Corinthians chapter 5 verse 17 पोरणे गेलें मेलें सोडू. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येतात. आतां क्रिस्ताक तुवें स्विकार केलो वयतर वो काळ कितें म्हणून समजून क्रिस्ताची ही तुवें शिकोवन तूं स्विकार करून त्या प्रमाणे जियेताय तर तो एक नवी रचना. तूं नवो जाताय. नवें स्नान तुवें घेतलाय आनी पोरणे तें गेलें. पोरणे गेलें. पोरणे सांडीचे. पोरणे पळोवंक ना. पोरणे करूंक ना. पोरणे देखूंक ना. पोरणे दवरूंक ना. पोरणे गेलें सगळें आनी सगळें नवें जालां. नवें जालां. देखून पोरण्यांनी न्हय कितले जेजून कितले उपार दिल्यात. नवो वायन पोरण्याची येयला न्ही वय मू नव्या लुगटाक पोरणे लुगाट. अर्थ तो तुझे पोरणे जिवीत आनी नवें जिवीत बरशी नाका. सांबार करनाका. पुळीगोद्देल करनाका. एकालची उरली कडी आनी आयची फ्रेश कडी बरशी नाका. बरशिल्या कितें जाता शेळ न्ही. हें कळटा जाल्यार वो काळ कित्याक कळना गे म्हणून जेजू विचारता. अर्थ वो भाव भयणी न्हू. जेजूच्या भुरग्यांक देवसारा सवें संबंध ना आसूंक नजो. क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यानी केदींकस सैतानाचे इश्ट ह्या संवसाराचे इश्ट. जाकोबाचें पत्र वचो 4 आनी वळ 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी ज्ञानान घे म्हणटा जाकोब. ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वास्यानो ह्या संसाराची इश्टगात ह्या करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गाय. म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार. आमकां हांगा मागण्या घेवंक जाय रितीन बरें जिवीत जिवंक जाय. पाटींग गेल्ल्या उपरांत संवसारी मनशां सांगता आमकां बसोंक जाय बसोंक जाय जेवंक जाय खावंक जाय पियोंक जाय माजा मारूंक जाय डिंगडिका डान्स करूंक जाय. कितें म्हणटा ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गी. परतून नव्या जिविताक तुमी येवन फाटली परतून फाटल्या जिविताक वता जाल्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हण देवाचे दुस्मान जातात म्हण तुमी नेनान गी. आनी त्या पासून जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. काल एकली बहीण मेळ्ळी आनी म्हणाली म्हाका हांवें आतां करिना जाल्यार हांवें आतां पळयना जाल्यार हांवें आतां तिका सांबाळिना जाल्यार म्हाका इतलें केल्ल्या उपरांत 12 म्हयने संवसाराची इश्टगात केल्यार देवाचे दुस्मान जाता म्हणटा आमी. तुवें कांय इसार लायंगी कोणी लुट लायंगी कोणी वण कान गेलां गे रीण कान घेवन तुवें बाकी आसा गी कोणी हात उखोवन दिला जाल्यार तांच्या कुशेन दिलां. त्या खातीर तूं देवाक सांडून जेजूक सांडून म्हाका संवसारी गरजान तूं पावलाय म्हणून खावंक दिलाय जेवंक दिलां पांगरोवन दिलां न्हेसोवन दिलां रावंक दिलाय म्हाका हांवें तेणें आपोवन व्हेलाय म्हणून आमी संवसाराची इश्ट जाल्यार जायना भाव भयणीन. संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान गी. देखून जेजूनच म्हळां माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वळ 26
मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. दोगां धनयाची सेवा करूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो म्हाका आदलें जाय पयलींचें जाय आतांचें जाय दोनीय जाय म्हणल्यार जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, कोणाक दोग धनयांची साखरी करूंक साथ दोगां दिना. धनयाची साखरी करूंक जायना. हां, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो, दुसऱ्याचो तो मोग करतलो. या वा तो पयल्याक लब्धतलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. आमकां विश्वासी रावंक जायना. हांव संवसारी मनीस आसतना म्हाका विश्वासी रावंक जावंक ना. ताजें आयकचें हाजें आयकचें तांचें आयकचें तांचें आयकचें सगळ्यांक कॉम्प्रोमायज म्हणटा आमी इंग्लिशान. कॉम्प्रोमायज. पूण नव्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत कॉम्प्रोमायज ना. घट्ट निट्ट फिट्ट आनी अपट्ट आनी स्ट्रेट. म्हज्या जेजू खातीर वय आसलो अगस्त्य मली सांगा तुमी वय तूं तें वय हांव तो न्हय सांगूंक धैर्य घे जाय. पयलीं हांव करतालो पण आतां हांव करिना. पयलीं हांव पियेतलो आतां हांव पियेना. पयलीं हांव कितें ओडटलो आतां ओडिना. सांगूंक जायची तुमची फाटलीची न्ही धैर्यान. पयलें एका काळार म्हणून ओडोना सांगूं ना हांवें तुमकां. ती वळ परत्यान वास एफएस घरां पयल्या पत्रांत 10:2 आनी वळ 1 आनी 2. तुमच्या अपराध आणि पातका वरवीं त्या दाळा आमी अपराध पाताक सुकी एक काळार तुमी मेल्ल्यात. आमी मेल्ल्या. आमकां जिवीत नातलें आमी जियेनातले. आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं आमी एका काळार मेल्ल्या म्हणटा देवाचें उतर. मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. कित्याक कित्याक मेल्ल्या आमी कोठ्या वाटेन चलोवन आसल्या. आनी अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून आमी देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी काल कोण पळय देवाचें उतर मस्तून सोलोवंक तुका लायता ताजें आयकोन आसल्या. आज कोणी जर तर तुका देवाचें उतर मस्तून सोलोवंक तुका बलात्कार करता तो जावन सैतान. देवाच्या उतरां विरोध सता विरोध देवाच्या कुशे विरोध देवाच्या योजना विरोध उजवाडा विरोध या देवाच्या मोगा विरोध तुका कोणी कितें करूंक बलात्कार करता तो जावन आसा देवसार आसो. ताचें सत ना म्हणटा देवाचें उतर. जुवांस वंजला वसवर 8:40 जॉन 8:44. जॉन 8:44. देवसराची पिळगी तुमी तांकां देवसारची पिळगी म्हणटात. कोण देवसारची पिळगी सरकेन जाणा जाया. तुमच्या बापायच्या अपेक्षा कोण प्रमाणे ताची अपेक्षा ताची खुशी स्वीकार करता. नाही देवाची खुशी नाही देवाचे उतर नाही देवाचे योजन नाही देवाची चिंतना नाही देवाची वाटो. कोण सैतानाची अपेक्षा सैतानाची इच्छा स्वीकार करता तो सैतानाच्या पक्ष सो. तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. ताची अपेक्षा कितें. तुम्ही संसाराचे जायचे तुम्ही खायचे पियेचे गमता मारीचे तुम्ही संसारी लोकांक पळोवन तांचे पाटलावदार जायचे. ताच्या अपेक्षा प्रमाणे तुम्ही जियेवचे. सुरवेर तावनूच तो एक गुन्हेगार म्हणटा न्ही देवाचे उतार भाव भयण. संवसारांत कितलो लोक आसा सुरवेर तावनूच तांकां जाय संवसारी जिवीत नालिसाचें जिवीत पातकी जिवीत. सुरवेर तावन तो एक गुन्हेगार तो केदींच सताचे पक्षेक ना. केदींग सताचे पक्षेक ना. संसारचो अधिपती हांगा वस्तेर येता वेळार तुमकां गुंडायन हांव दाखोवन दिता ह्या संसारचो अधिपती कोण गी म्हणून. हो संसार कोणाच्या तब्येत आसा गी म्हणून. ह्या संसाराचे अधिकार कोण आसो म्हणून. सगळ्या मनशाक वायटाक वडटा कोण म्हणून. पातका कारण कोण म्हणून. सगळ्या नासाक कारण कोण म्हणून. संसार हालोवचो कोणे या धर्न तरतरावची कोणे म्हणून. काल तुमच्या गांवांत कालें जालां हांव ना काल हांगा राती 9:30 गडगड आनी जगला न्ही अशें जालें की एकच अंगत सगळें फुटोवन मारल्या बरी. आमी चिंतलें अंगत पडला म्हणून आनी डॉटी आनी ती चिंता थंय पडला म्हणून. बोश्या अंगाची किलपाडीची चिंता थंय पडला म्हणून. पण मागीर एकलो म्हणालो अंगत खंय किन्नी गोळी परिसरांत पडला म्हणून. त्या म्हाका उडास आयलो जेजून म्हणलें. लुकास एवंजेल आनी हांव स्वर्धा आनी वळ 18. सैतान खंय सैतान आकाशांतावन जगलाने पडलेल्या बरी धरणीक आपटाल्लो हांवें पळयलो म्हणटा जेजू. ऐका लुकास एवंजेल 18 आनी वळ 18.
जेसू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो जेजू जाप दिता आनी म्हणटा अंतराळा ताव अंतराळा तावन जगलावणे पडले बरे जगलावणे पडलेल्या बरी सैतान पडो सैतान पडोन आपटलो आपटल्लो हांवें पळयलें पळया न्ही गी साबार जाणांक हें कळीत ना या आयजायाच्या बुकांत हांव 14 सांगता आयजाया चॅप्टर 14 and verse 16 कितें म्हणटा संवसार हालयल्लो कोणें राष्ट्रां तरतरावची कोणें ऐका तुका देखतात ती आं तुका जीव सोडून पळयतली जीव सोडून पळयतलें आनी चिंतली आनी चिंतलें संसार हालयल्लो तो ऐका संवसार हालयल्लो तो आनी राज्यां तरतरयल्लो राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस होस ओसगी संसाराची देसवाट संवसारची केली देशवाट केल्ली शहरांचो नाश केलो शहराचो नाश केल्लो आनी बंदिवाना आपल्या बंद्यांत असलेल्या बेबद्यांक कुडचालांक वायट आदारतल्यांक सुटका दिवंक सुटका नातली दिना जावची हाणेंच आनी कोणें तुमच्या मावानच देखून हांगा जेजू म्हणटा हांवें एक स्नान घेवचें आसा तें घेता पर्यंत म्हाका सुशेग ना म्हणल्यार अर्थ वो आनी हांगा कितें आमी आयकलें तो सोडिना भाव भयणीनो संवसारची देसवाट करचे चित्ताने राष्ट्रांत तरतरावन चित्ताने आपल्या बंद्यांत आसल्यांक सुटका दिना जावन चित्ताने आनी तोच जावन आसा खारान सर वायटाचें मूळ सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा ते आदी मागासो सोरोप खंय तो उगडापणच्या बुकांत हांव 12 आनी 9 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9 आदी मागासो सोरोप खंय तो सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा तो त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान देवसार म्हणटात ताका सैतान म्हणटात ताका त्या आणि सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक वडटा त्या आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो हांवकांनी एक आड वाटेक वेल्लें कोणें तुज्या म्हणजे आमच्या म्हाताऱ्या आबाक आदावाक आनी उडली मांयक येवेक आड वाटेक वेल्लें कोणें सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा त्या आदी मागाच्या सर्पाक आदी मागाचो महास्वरूप ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटा तो देवसार पण ताजे विशयान गुण्यान समजायचें जाल्यार हांगा वस्तेर करा वेगी जाल्यार तुमकां समजतलें कितल्या आड वाटेक तो वडटा म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या नासाच्या वाटेर तो वडटा म्हणून तुका आनी आमकां कळटलें देखून आतां पाटये जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानान कपट्यानो मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण परकूंक तुमी जाणान चल्यार हो काळ परकूंक तुमकां कळना कित्याक हांव आयलां काल्याक जो म्हणजे वसोदा वळदा सोर येता सोरूंक लुटूंक विबाड करूंक काल्यार नास करून उडोवंक वय पूण जेजू आयला कित्याक सोर हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक म्हणून हांव आयलां बरोवन ओमतोच्या मापान ते मेळो म्हण जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां हें पारकूंक कित्याक तुमकां जायना म्हणटा जेजू जिवीत हांव घेवन आयलां उजवाड हांव घेवन आयलां कुरपा हांव घेवन आयलां मोग हांव घेवन आयलां बोक्सांनी हांव घेवन आयलां जानवाय खरी जानवाय हांव घेवन आयलां दैवीक सकत हांव घेवन आयलां आत्म्याचें धेन हांव घेवन आयलां मात शांती समाधान हांव घेवन आयलां हें कित्याक तुमकां पारकूंक कळना म्हणटा जेजू हें कित्याक तुमकां नाका हांवें दिवचो मोग कित्याक तुमकां नाका हांवें दिवची दया माय काकळूत कित्याक नाका हांवें दिवचो तो उजवाड कित्याक नाका हांवें दिवचो तो प्रेरक आत्म सगळ्या जिवितांत तुमकां सांगात दिवंक धैर्य दिवंक बोळ दिवंक कित्याक नाका देखून ताका म्हणटा कापाट्यान भाव भयणी हें जोडा जेजू तें हें तुका राखून आसा म्हाका आमकां हर एकल्याक मेळटा जेजू तें केवल जेजू तें आनी कोणाय तें न्ही
आनी जेजू तें आमी आसा जाल्यार आमी जोडलां जाल्यार मुखार आमकां आयको मेळटा संवसाराची साल आमी आदारिना ऐका मुखार न्यायनितीचें कितें तें हा त्या दाळा आमी देवाक मानवाता तें करता देव कितें खुशी व्हरता तें आमी करता न्याय नितीक संबंद जाल्लें देवाक मानवचें आमी करता कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात हा देवाक मानवाता तें कितें न्याय कितें नीत कितें देव कितें खुशी व्हरता कित्याक तुमी चिंतून पळयनात तूं आनी तुजो वादी हांगा एक दाखलोय जाल्यार उदाहरण म्हणटा आमी दाखल्याक तूं आनी तुजो वादी कितें करता अधिकाऱ्याशी वचोंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर पळय कोर्तीक वचनाका म्हणटात 3 दिसां पयलीं माय म्हजे सशी आयली आनी म्हणलें फादर तुमी जाणात आमच्या जाग्याची केस कोर्टांत आसा आतां 4 वर्सां जालीं म्हाका कान आयकनात म्हणून ते काल सांगतात म्हाका कळना कोर्टाक गेल्यार कितें मुखारी वचना फाटीं वचना 4 वर्सां जालीं ह्या प्रायर गी हांवें म्हाका आयकना सोमा आयकना ती कितें म्हणटात म्हाका समजना ह्या प्रायर गी हांवें कोर्टीक जावचें हांगा कोणी नात भुरगीं परगांवांत आसात म्हाका तूं वच म्हणटात माय वच गे म्हणून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तूं आनी तुजो वादी तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचोंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर उलोवन पळया म्हणटा राजी जाय म्हणटा कितें आसा सोड ओके तुका इल्लो एक इंच जाय व्हर येताना हाडला गे वेताना व्हरूंक काय गे त्या कोर्तीन करशिल्ल्या त्या दुडवान हाजे वर चड आसता आमकां कणगेत वैगिनिंगी म्हणून चिंतून पळया ह्या एका वाटे खातीर चलची वाट 1-2 फीट चड वाट दिवंक कोणी खुशी वरना त्या वाटेक ह्या 2 फिटी खातीर ह्या 2 इंचां खातीर ह्या 2 सेन्स म्हणटा आमी नॉन सेन्स न्ही 2 सेन्स आमी कितलो काळ आमी पळय झगडटा करशिल्लो आसा पळय त्या पयशांनी सगळो जागो खाणी आमकां जाता मागीर आमकां बूद येता वेळ गेलो आमचो समाधान गेलें आमचें दूड गेलो आमचो वय काल्यां मेळ्ळें मागीर खंय बेजारान पिडा तुवें कन्न घेतली कंत तुवें गन घेतली खंय बेजारान तुजे आवकी तुवें उणें कन्न घेतलें गेलोय केस कोट्टें वय तूं फोंडांत बदलाक एक दान धर्मा म्हूण सोड साहेब हा तुका कितलो जाय एक दीस ताकाच कळटलें ताजें मन बरें मन ताजी करणी बरी करणी तो बरें करून गेलो हांव लुटून जियेता न्ही गी समाधान आसा गी लुटलेल्याक न्हीद पडटा गी लुटलेल्याक जेवल्यार जिरता गी लुटलेल्याक म्हाका कोणाची इतलें लुटल्यार म्हाका न्हीद पडना तुमकां पडटा जावं की पुरो सोरांक न्हीद आसाय सोरांक न्हीद आसाय कित्याक तांणी सोरचें केदाळा आमी न्हिदचें केदाळा बरें बरी करणी गेल्यार आमकां बरी न्हीद पडटा वय सोरलेल्याक न्हीद पडटा ना न्ही देखून हांगा सांगता वाटेर तुमी राजी जाया नंतर वादी तुका नीती करता आदीन करीत आनी नीती करता तुका अमीना आदीन करीत आनी अमीन तुका बंदेंत घालीत देखून कोर्ट सिस्टम कोत्ता तुमकां सेशन कोर्ट मागीर गुर्तू ना तुमकां कोर्ट एक कोर्ट जाल्यार आनी कोर्ट नाय सिवील कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नाय मागीर हाय कोर्ट नाय तोय ना जाल्यार सुप्रीम कोर्ट नाय आनी हे तिनी चारी पुराय कोर्ट ना जाल्यार मागीर तुका तुजो काजार असो कोर्ट नाय तो तयार आसता न्हेसोवंक आनी तुका पेटेन न्हिदोवंक उडास दवरा ह्या खंयच्याय कोर्टांत कांय जावना मागीर निमान मेळचो तुका तुजो काजार असो तूं कोर्ट बरो न्हेसयतात हात जोडटात दोळे धांपयतात पायल बांदतात बोटां दोनी आनी उदाहरण न्हिदयतात जाय की तुका आनी म्हाका आमकां कोर्ट जेजू म्हणटा भाव भयण आमी कितल्या जाणांनी कितल्या होगडायलां ताज्या बदलाक कोणाक कितें घेता वर साहेबा जेजून म्हणा न्ही कोणेय तुजो कितें दोगलो विसरता जाल्यार शेलोय दोगल्या वयर एक सोलो आसता न्ही तोय व्हरूंक तुका एक बरो मेळटलो नवो मेळटलो वो पोरनो घालून कितलो तेंप वर साहेबा वो पोरनो जाला कसोय वर न्ही जेजू तुका नव्या जिवितांत नवें नेसन दितलो
पोरच्या एका शिकवण्यात सांगला न्ही तूं तुज्या आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्याक तुकाच मात न्हू तुजें आसा गरजदार सगळें म्हजे खातीर तूं सांडशी तर ह्याच काळार जायतीं आवय बापय जायते भाव भयणी जायतीं भूंय बाट हांव तुका दितलो म्हणांगे ना हें कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना तें कितें साजें आसा तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें सगळी पृथ्वी जातली तुजें म्हजें आमचें मातेवस वंजला वसो 5:5 हांव आनी तूं आमी जेजू बरी सादी बोळी जाता जाल्यार सगळी पृथ्वी जातली तुजें म्हजें आमचें दायज म्हणटा आयका न्ही सादी बोळी कितली सादी बोळी जेजूच्या मना सारकी काळजा सारकी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज पृथ्वी जातली तांचें दायज आज पृथ्वी जायचे सगळी पृथ्वी जायचे तुजें म्हजें आमचें दायज न्ही खंयचे का जाग्यार न्ही हांव कावले हांगा मात न्ही सगळी पृथ्वी देखून ताणें सांगलें सर्ग संसार असलेल्याक सर्ग संसार असलेल्याक पृथ्वी सगळी सोबयलेल्याक पृथ्वी सगळी सोबयलेल्याक केदळा ह्या संवसाराक आमी चिटकोन रावना आमगी या कोणाक आमी चिटकोन खंयच्याक आमी चिटकोन रावना आमगी त्या दळा पृथ्वी जाता तुजें आनी म्हजें आमचें दायज खंयच्या एका जाग्याक आमी सीमीत न्ही खंयच्या एका व्यक्तीक आमी चिटकोन रावना खंयच्या संस्थाक आमी चिटकोन रावना खंयच्या हुद्द्याक आमी चिटकोन रावना त्या दाळा आमी म्हणयत सगळी पृथ्वी जाल्या म्हजें दायज आज हांव धैर्यान सांगता सगळी पृथ्वी म्हजें दायज खंय गेल्यार खंय ओ नवो जागो नवी मनशां म्हणली बेरांत ना कित्याक ह्या संवसारांत जेजूक वळखाली न्ही जेजू स्विकार केली भाव भयणी हांव आयला म्हूण कळ्ळ्या पुरो न्ही स्वागत करतात की ना तुमी दार बंद करूंक एकला येयला म्हणून न्ही पोर 2 फावटी हिंगा शुक्राच्या मागण्याक आयल्या उपरांत म्हाका फोन आमी 2 फावटी आयल्या तुमी 1 फावटी म्हणी आमच्या घरा येया म्हणून आमी 2 फावटी आयल्या देखून तुमी 1 फावटी तरी आमच्या घरा येया म्हणून आसा 2 फावटी मात गे आपल्यान 2 फावटी जेवण उरले दीस तुमी जेविनात न्ही थंय रावा म्हणलें म्हणून तांकां हांगा येवंक नाका देवाचें आयकूं नाका आतां परतून आमी हेजे थंय घरा हेजे घरा मागणें चलो न्हू वरीजे म्हणून तशें न्ही भाव भय अवकाश मेळटा खंयसर आमकां सांगाता मेळोंक मेळटा थंयसर आमी मेळाच आतां ताका कितें जाता जेजू म्हणटा हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो ना आज न्ही केजे वरवीं कितले पयशे विबाडल्यात आमी पयशाक पयसो फारीक करीसर ताजे उपरांत तीर्प येता न्ही तीर्प जावं पुरो तुजे फेवर येवंक पुरो तुजे विरोध येवंक पुरो पूण पयशाक पयसो फारीक करीसर हांगा वकिलाचे पयशे दिजे थंय वेताना पाटी येताना तुजे कर्ज पळयचे मागीर हाका साक्षीदारांक तूं आपोवन व्हरयचे पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो नाय कितलें सत आसा देखून जेजू थंय जिवीत आमी जोडलां तर सगळें आमी जेजूक सोडटा सोम्या तूं पळय सगळें तूं पळय तुजी खुशी जावं जेन्ना तुमी म्हणटा ना तूं थंड राव जेजू हांव पळयता म्हणटाना मागीर सुरू जाता आज साबार कामां तशीं करता आमी जेजू तूं दोनीर न्ही दिल्या बरी शांत जा न्हीद येतय हांव पळयता न्ही गी तशें चिंतून आमी गेल्ल्या वरवीं आज आमी साम पडल्या पळय आमकां पुराय सलवनींत सलवनी ताज्या बदला खंय हांवें सांगलां तुमकां निर्गमाच्या बुकांत वचो 14 आनी वळ 14 तूं शांत राव हांव तुजे खातीर झुजतलो म्हूण लेखलो आसा एका निर्गमाचो बूक एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा न्ही देखून ह्या नव्या जिवितांत आमी शांत रावचे बाबी नव्या जिवितांत तूं आयला जाल्यार तूं शांत रावचें कोणी कितेंय उलोवन दी कितल्यो तुज्यो कोडी काडून दी तुजें कितलें फाटलें जिवीत उस्तून दी तुवें आनी हांवें आमी हय तांकां उस्तूंक सोडा घाण कोणाक येता उस्तिल्ल्यांक येता
समजना तुमकां तुज्या ह्या म्हणजे आमच्या फाटल्या जिणेची कितेंय कोणी कोणटा जाल्यार उस्तिता जाल्यार घाण कोणाक बेजाराय कोणाक न्हीद ना कोणाक कशें कुडींतलो आत्मबळ विंगड जाल्ल्या उपरांत कूड सोडून दिल्या कालें करून दित व्हरून दित येदो व्हरून दित काल दोगी भयणी आयिल्ल्यो हांगा हॉल क्लीन करूंक ती म्हणाली एकलो खंय बंद जाल्ल्या एका पोरण्या कारांत मेला खंय 14 दीस थंयच आसलो कुसून ताका कांय फरक पडटा सांगा आनी एक लोक काल शिताडी 17 कितले 15 वर्सांचो भुरगो काम करून गाम येता म्हणून तितके न्हंयत देवया म्हणून न्हंयत बुडलो गेलो सुळयेक थंयत कालास गेल्ले उपरांत ताका गुत्ताय सांज जाली खंय येवना राती पुलिसांक दिले आतां राती खंय सोदचें काळोखान सोदल्यार मेळटा म्हणून पुलीस म्हणाले फाल्यां सकाळीं पळया म्हणाले खंय वो दनपारांगी सांजेर कितल्यांक गेला ताजे कुडींत लोक जीव भायर गेला ताज्या उपरांत ह्या कुडीक माशल्यांनी केलांगी कुर्ल्यांनी करपेलांगी कालें केलांगी खरली लांगी ताका खंय पडोन गेले आमी थोडे फावटी चिंता ही कूड कितें जायत देखून जेजू म्हणटा तुमी मेल्ल्या उपरांत माथेवाच्या वांजेलान न्ही कोणाक बियेस जाय म्हणून अवस्वद्दा आनी वळू 20 आनी 17 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 26 to 28 कितें म्हणटा देखून मनशांक बिये नाकात दांपून आसा ते सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा ते सक्कड परगट जातलें कुडीचो जीव काडतल्यांक भिये नाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना तुजो आत्म नितळ दवर आत्म्याची बचावी न्ही कुडीची बचावी वडल बाबा स्टॅलिन कितले बरें मागणें केलें न्ही ताजी कूड मस्तू पिडे वयर पिडा पिडा वयर पिडा संकश्टा वयर संकश्ट दुखी वयर दूख सगळें पूण आत्म्याची गटाय आसली देखून ताका बळ मेळ्ळें देखून जे कुडीचो जीव काडटले बिये नाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना आत्म्याचो जीव काडूंक ते सकनात बगार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडान नाश करूंक शकतेल्याक बियेया पळया न्ही देवाचें उतर सांगता देखून आज आमचो आत्मो आमी बऱ्या आदारून बऱ्यो करण्यो आदारून बऱ्या जिविताक आमकां आमी तयार करीत आतां वो भाव म्हाका फोन करून म्हणटा हांगा रित्रेक आयलो वस्ते रित्रेक आयलो फादर म्हाका आतां पडना जाली आनी म्हाका कांय कुडीचें पडोवन वचोंक ना हांवें म्हजो आत्मा हांवें सांबाळीचें न्ही गे म्हजो आत्मा हांवें बचाव करीचें न्ही गे फादर असलीं उतरां ताच्या तोंडान म्हजी 6 वर्सां गेलीं फादर उनी वर्सां थोडींच वर्सां उरल्यांत आतां म्हजी उरता कुडगी कूड कशी माती जावन येता कुसोन वता पूण म्हजो आत्मा हांवें सांबाळीचें न्ही गे फादर पूण असली परिस्थिती जाल्या म्हाका घरांत कितें करीत हांवें सांगलें तुज्या भावार्थान तूं तीर राव तुज्या मोगान तूं घट्ट राव जेजू घट्ट धर राव ती तुज्या भोंवतणी आसल्यार तुका कांय फरक पडना तुजे भितर उजवाड आसा जाल्यार तुज्या भोंवतणी कितलोय काळोख आसल्यार कांय फरक तूं घट्ट आसाय तुज्या भावार्थांत तूं जेजूच्या एकवटांत थीर आसाय तुज्या भोंवतणी सकट पियोन पियोन बेबदे जावन विणगे जावन नासल्यार तुका कांय फरक कांय फरक पडना देखून आज हें जिवीत जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां एकलो सोडिना आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता रोमाघरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 7 आनी वळू 14 थंय वयर कितें बरयलां आयका रोमन्स चॅप्टर 7 वळ 14 ताच्या वयर कितें हेडिंग बरयलां मनशा थंय आसलेली 2 सैमां आसात खंय मनशा थंय मनशा थंय मनीस जाल्यार हरेकला थंय आमी हरेकलो मनीस म्हूण हांगा वय मू सगळीं मनशां मू हर एका मनशा थंय आसलेली 2 सैमां म्हणटा देवाचे उतर 2 सैमां आसात खंय आनी कसली ती सैमां 14 वास नियमशास्त्र आत्मीक म्हूण आमी सणाव पूण हांव रक्तामासाचो पातकाचो गुलाम जावंक विकला तसलो रक्तामासाचो आनी आत्म्याचो नियमशास्त्र आत्मीक म्हणटा पूण हांव आनी तूं आमी कुडींत रक्तामासाचे ते फाटीये गालातकारां पयल्या पत्रां आवस्वर 5 आनी वळ 19 to 21 रक्तामासातून उपजातात म्हणलें
ऐका ह्या सैमातावन कितें उपज जाता रक्ता मासातावन कितें उपज जाता रक- गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21 रक्तमांसातावन उपजातात ती कृत्य रक्ता मासाच्या सैमातावन कितें उपज जाता तू रक्ता मासाचो तू म्हणून तुका रक्ता मासाक मात तूं पोषण दिताय तर कितें उपज जाता व्यभिचार व्यभिचार अनिष्कळपण अनिष्कळपण पोस्टेपण पोजडेपण बोंब्यापुसा बोंब्या पुजा माट माट मंत्र दुस्मनकाय दुस्मानकाय झगडी झगडी मोसोर मोसोर राग राग स्वार्थ स्वार्थ मानभेद मनोभेद थंड दंड पेल्यासो पेल्यासो पोटजाळ बेबदेपण बेबदेपण पानोत्सव पानोत्सव आणि असले सक्कड सकट रक्ता मासातावन उपज जाता रक्ता मासाचो सैम वस्ते रित्रे वेळार हांवें तुमकां सांगलां सैतानाची पयली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी रक्ताक आनी मासाक तो आपल्या तब्यान घेता तेन्ना उपजातात पुऱ्या रक्ता मासातावन उपजोवच्यो तुवडण्यो रक्ता मासाक संबंद जाल्लें सगळें खाण जेवण पिवण नेसान दिश्ट पळोवचें आयकोवचें खावचें लेवचें आपटचें करचें पुराय तें गुत्ता तुमकां रक्ता मासातावन कितें बरें उपजाता म्हण आतां आमी वाचून सांगलें देखून 2 सैम आसात आतां फाटी रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 7 वर्स 14 नियमशास्त्र आत्मीक म्हूण आमी जाणाव आनी आमशास्त्र कित्याक आत्मीक गटाय आत्मीक बळ आत्मीक जिवीत तुवें जोडच्या खातीर पूण हांव रक्तमांसाचो जीव आसता म्हणसर कुडींत आमी रक्ता मासाचे आनी केदां म्हणलें आसा सांगिल्लें आसा मेल्ल्या उपरांत मनीस पाता करताय तो कितलें नाडूंक जाताय खोलेंय दाखया न्ही मोबायल दाखया निकाल दाखया खंयची बायल दाखया नाडताय नाडूंक जाताय ना न्ही आतां समजायचें तुमकां रक्ता मासाचो सैम म्हळ्यार कितें तुजें तें आत्म्याची वाडावळ करूंक दिना आत्म्याक धामयता ह्या आत्म्याक कितें म्हणटात रोंबयता या धरणीक शेवटयता रक्ता मासाच्यो वडण्यो आनी ह्या रक्ता मासातावन कितें उपजाता वास मुखार न्ही न्ही पातकाचो गुलाम जावंक पातकाचे आमी गुलाम जाता जेतनातून तुज्या कुडीचो जाताय तूं कुडीचें जाताय तूं पातकाचो गुलाम जाताय देखून जेजू म्हळें माथेवाच्या वांजेलांत वचवा 4:4 मनीस उंड्यावर बेंची येना जेजून कित्याक म्हळें तो भुकेल्लो वय तो तानेल्लो वय 40 ताणें खावंक ना जेवंक ना कांयच ताणें आपडूंक सोदना नित्राणी तो जाल्लो वय पूण जेजू कित्याक म्हणटा मॅथ्यू 4:4 पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता वळ्या आनी रक्ता मासाचें वडण्यो म्हणटा आमकां कुडीक संबंद जाल्ल्यान जाय कितें पळोवचें कितें आयकुचें कितें उलोवचें कितें हें करचें कालीच एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो दोगांय सदां जिम्माक येतात आनी सुमार 3 म्हयने जिम्माक गेल्ल्या उपरांत ही जिम्माक गेल्ली बायल बारीक जायना मोठीच आसा तरी गोवान म्हळें की जिम्माच्या त्या ते इन्चार्ज आसल्याक म्हजी बायल 3 म्हयने तो जिम्माक येता सायबा आनी की मोठी मोठी जाता आसून बारीक जायना कारण कितें म्हणटना ताणें एक फोटो धाडलो ही जिम्माक गेल्ल्या बरी आनी एकली बायली जिम्माक येताली जिम्मांत वचून तो गाय सांगाता बसून तो उलयताली सगळो दीस जिम्मांत कांय करिनातली खाली खोबऱ्यो उलोवनासली तो फोटोय दिला कळ्ळें ट्रेडमिलार एकली अशी रावल्या आनी एका ट्रेडमिलार ती अशी रावल्या आनी दोगांय गजाली करना 3 म्हयने जावन कितें तुमी मोठीं कित्याक म्हणलें समजालें मू आतां कित्याक आमी मोठीं जाल्लीं मोठीं तुरता म्हूण कळ्ळें मू आंगा तेंच दोळ्यांची पुस्त लावणी आनी पुराय कितें पळोवचें कितें आयकोवचें कितें उलोवचें कितें गावचें हाजे पयलीं तुमकां सांगलां न्ही जैलान सांगात आसलें गे 20 वर्सां खंयची की सोरी की कालें करून दोगांय कितें जैलान घाल्लें आनी 20 वर्सां उपरांत सुटका जावन भायर येताना म्हणटात खंय आनी घरा वचून उलया आनी घरा वचून 20 वर्सां जैलान तर सांगात आसून उलयल्लें पावनांतल्याक आनी समजायचें मासा रक्ताचें सैम कितें आनी आत्मीक सैम कितें म्हणल्यार तुमकां समजावच्या खातीर सांगचें आनी हांव करता तें म्हाका समजना पळय सांग पावल म्हणटा न्ही ताकाच आसलो तो सैम
एका रितीन ताका बरें करूंक जाय पूण हांव कित्याक कशें करता म्हाका समजना कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बागार जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. बरें कितें म्हणलें तो जाणा पूण करिना तो करूंक सोडिना कोण गे ताका. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 4:17 जेम्स चॅप्टर 4:17 पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून जाकोब सांगता आयका. जेम्स चॅप्टर 4:17 त्या पासून जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसो करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसो न्ही करिनासतना रावता करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. तो पातकी जाता अपराधी जाता. देखून सगळ्यांक कळीत आसा बरें कितें वायट म्हणलें समजून सगळ्यांक आसा. आतां पाटये कितें वाचलें म्हाका बरें करूंक मोन आसा कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बागार जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. पळय न्ही ताका कळीत आसा हें करूं नजो हांव द्वेशितां म्हाका कांटाळटा जाल्यार तेंच हांव करता. सांत पावल म्हणटा सांत पावल जेजूक समर्पीत जाल्लो जेजू पाटलावदार शिस कित्याक ताजे थंय 2 सैम झगडटात. मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय हे 2 सैम झगडटात, एक आत्मीक वडणी आनी एक मासा रक्ताची वडणी. देखून हांगा आमी कितलेंय तुमकां आत्मीक खाण दिलें रे भायर येताना तुमची कूड काडून तुमी वतात वय मू तुमकां मागीर जाय कूडत कुडीक संबंद जाल्लेंत खावचें या न्हेसचें या पांगोरचें या मात न्ही कुडीक संबंद जाल्लेंत नटन जावं दी आनी कहलें ड्रामा जावं दी कुडीक संबंद जाल्लें तें फॅशन जावं दी कुडी संबंद जाल्लें जावं दी खेळ पंद्याट जावं दी कॉम्पिटिशन जावं दी. गेलो गेलो आमचो आत्मीक आत्मो गेलो थंय कोणशाक गेलो. देखून आज सांत पावलो वतना आमी शिकया जागृत रावया. म्हजे कुशे विरोध आसा तें हांव करतां जाल्यार नियमशास्त्र सोमा आनी उत्तीम म्हूण हांव ओप्पल्लें बरी जालें. न्ही म्हजी खुशी करतना नियमशास्त्रा प्रमाणे हांव जियेनांतल्या वेळार म्हजी खुशी करतना हांव पाताक आदारतां. नियमशास्त्र आमकां कोणाची खुशी करूंक शिकयता. देवाचे उपादेश आमकां कोणाची खुशी जेजू म्हळें न्ही म्हजो मोग करता तर म्हजे उपादेश तुमी जो सुवांजेला 14:15 जेजूनच म्हळें कितें म्हळें जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यार. उपादेश म्हळ्यार नियमशास्त्र उपादेश म्हळ्यार देवाची कितें खुशी. उपादेश म्हळ्यार देवाचे उतार देवाचे वाटो देवाचें योजन. पूण हांव हांगा सांत पावल म्हणटा हांव ती करूंक वचना हांव म्हजी खुशी करूंक वता. म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव चिंतता म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव म्हणटा काल्यां उलयता. देखून हांवें तें कंतार केलें न्ही बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां बोक्षी म्हाका म्हजी पदकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां बोक्षी म्हाका म्हजी पदकां बोगसून नितळ कर. काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर. आज आमकां हर एकल्याक आमच्या चिंतनाचेर आमच्या उतरांचेर आमच्या करण्याचेर आमच्या साल समकोवण्याचेर आमच्या सगळ्या जिविताचेर आमकां नियंत्रण ना. कित्याक म्हळ्यार आमी रक्तामासाच्या सैंबाचे आमी रक्तामासाक मुखार दवरलां देखून न्ही आत्मीक बोळ जोडूंक न्ही आत्मीक कुरपा जोडूंक न्ही आत्मीक जिवीत जोडूंक आमी जियेतांच आमच्या रक्तामासाक ददोशी करूंक. देखून सकळ वायटाचें मूळच त्यो वडण्यो ती आशा. ते मागीर पाटये जेम्स चॅप्टर 1 आनी वळ 11 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 11 जाकोबाच्या पत्रांत हांव वचूं 1 वळ 11 सूर्य उदयन वयर 12 कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सै ताची वारावणी जातच आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो चडतलो. ह्यो आतां वडण्यो कश्ट न्ही गे
ह्यो वडण्यो आसात आशा आसा न्हय खायचे पियेचे या कितें गोटीचे या वडीचे हाजे सांगात बोवाचे ताजे सांगात रवाचे म्हणले वडण्यो आसात ह्यो ताळण्यो कश्ट बेगिनी जैत व्हरूंक पूण मुखली वळ कितें म्हणटा कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हण म्हणा ह्यो नये. ताळण्यो हाडच्यो कोणे ह्यो वडण्यो हाडच्यो कोणे ही आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते मासा रक्ताच्यो आशा उपजावच्यो कोणे हे साबारदान कळीत ना. नाडता सैतान नाडता तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोडी मारून कात्रेंत शेरकयता नाडता सैतान नाडता तळणेंत तुका संपडायता मोतींत उतरा फोडी मारून कात्रेंत शेरकायता कुडीच्या गरजत हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता खुडीच्या गरजत हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक फुलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक फुलयता नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोडी मारून कात्रेंत शिरकयता नाडटा कोण तुमचो मांव आनी त्या दाळा उपजाता तो रक्ता मासाच्यो वडण्यो वंदन्यो आतां कितें आतां जेम्स चॅप्टर 1 आनी वर्स 13 कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. देव ताळणी हाडिना देव तुजी परीक्षा करिना देव कोणाचीच परीक्षा करूंक वचना देव तितलो कुतांत्री न्ही सैतान कुतांत्री. एफेस घरान पयल्या पत्रां 16 एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 11 सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव म्हणटा सांपल कुतांत्री देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध पळया एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव न्हू कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसा जाय. तो एकदम कुतांत्री शिंत्र्याळो मनीस जाल्यार हर एकल्या जीव आसल्या हर एकल्याक तो शिरकोण घालूंक पळयता नाडून बुलोवन देखून तांकां सांपावल कितें म्हणटा म्हाका बरें करूंक जाय पूण हांव करूंक शकना. आयका देखून म्हजे कुशे विरोध आसा तें हांव करतना निजाय की हांव न्हय बगार म्हजे तें जी येता तें पातक करता म्हणा सय. म्हजें तें जी येता तें पाताक तरी आमी जल्मताना आमचें तें पाताक जल्माला न्ही गे वय गी तूं आनी हांव आमी जल्मताना तुजें तें म्हणजे तें आमचें पाताक जल्माला गे पण आमी व्हड जाताना केदाळ आमी पाताक करता. आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3 वळ 8, 9 आनी 10 1 John chapter 3 verse 8 to 10 कितें म्हणटा जो कोण पातक करता आतां आयका कोण करयता कोण पाताक करता तो देवसार असो देवसार असो आनी कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी सुरवेर तावन तो पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो. आतां पातकाचें मूळ कोण तुजें जिवीत देवसारान ताच्या कब्जान घेतला तर ताच्या हातोटींत आसा जाल्यार तुजे मुखांत म्हणजे आतां साबार जाण चिंतात जाण आसून न्ही भाव भयणीनो ताजें तें आसून बिडार करून आमी सांगलां एफेस घरान पयल्या पत्रांत 16-12 तुजे मुजे आमचें झूज मनशां विरोध न्ही म्हणटा सांपावलो आमचें झूज मनशां विरोध न्ही रक्तमासाच्या मनशां विरोध न्ही तुजे म्हणजे आमचें झूज या देवसारा विरोध सैताना विरोध तुका आनी म्हाका आमकां आड वाटेक वटतल्या त्या आदी म्हाकाच्या सर्पा विरोध म्हणटा. आयका एफेस घरान पयल्या पत्रां 16-12 आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय अंतराळार असलेल्या अधिकार्या आणि अधिपती विरोध. पळया न्ही देखून तुका आनी म्हाका आमकां नडटा कोण एकतीक सकत आत्मीक सकत कशें तुका बरें करूंक पवित्र आत्मा प्रेरण दिता तशेंच तुका वायट करूंक एकलो खोटो आत्मा प्रेरण दिता. म्हण काळोख आसल्यार काळोखांतल्यो करण्यो तुमी जाणात वय मू
काळोखाची कामां कसली म्हणून सांपावल सांगता न्ही रोमाकारांतल्या पत्रांत अवस्वर 13 आनी वळी 11 to 13. Romans chapter 13 verse 11 to 13. रोमाकारांतल्या पत्र अवस्वर 13 वळी 11 to 13. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हण तुमी जाण आसाया. आमी निदेंतली उठसो वेळ जालो. ओडले म्हणल्यार वेळ पारकी म्हणलें म्हणजे जण आतां सांपावली सांगता कसली वेळ घडी कसलो काळवो कसलो वेळवो न्हिदेंतलो उठसो वेळवो. आमचें तारण आमी सत म्हणूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. तुम्ही जावं पुरो सत मानता म्हणून वट जाल्ल्यात. पूण आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी सत मानतल्यावर आतां चड तुजें म्हणजे आमचें तारण तुजी म्हणजे आमचें सुटका सोडवून आमकां लागीं आसा. रात काबर जायत आयली देखून आतां तुजी आत्मीक रात काबार जायचे आनी दीस उदेंवसो जालो. आत्मीक दीस उदेचे दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजूक म्हज्या अर्गां दिवसो दीस उदेला देखून मुखार कितें म्हणटा तो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करा काळोखाच्या कामांक पाठ करा सैतानाच्या कामांक पाठ करा आनी उसवडाची झुजाकावाच्या नेस्या. बाबतीन दिताना पोदून मोदन एक सवाल करतात तू सैतानाक पाठ करताय तुमकां एखादा पाठ करताय म्हळ्यार तूं व्हडलो सैतान जाताय म्हणून ताजे वनी व्हडलो तूं जाल्यार ताका पाठ करताय आनी तुमची जबाब साबार पडी दिल्या 7 जाणांची कुमाद्र जाल्यात तुमी पिल्या जोडलां वय हांव ताच्या कर्तुबांक तुम पाठ करताय ताकाय तुमी जाप दिल्या पूण केदाळ्या पाठ करूं ना ताका तो पाठ जाला तुमी ताजे वनी चड पाठ जाल्यात. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें वाचलें आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस ताका आनी ताज्या कर्तुबांक पयस कर आनी उसवडाची झुजाकावाच्या नेस्या. उजवाडाची झुजाकावाच्या म्हणजे उजवाडाक साक्षाय उजवाडाची कामां करा. देखून हांवें सांगलें काळोखांत कितें जाता उजवाडांत कितें जाता. तशेंच तुजें तें अशुद्धत्व आसल्यार काळोखाक संबंद जाल्लें सगळें जाता. तुजें थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार उजवाडाक संबंद जाल्लें सगळें तुजें थंय दिसून येता. देखून हांवें हांगा उल्लेख कितें केला काळोखाच्या तूं वचनाकात आनी काळोखाची कामां केदाळ जातात. सांगला न्ही आमोरी जाली बापूय म्हणलो आत्ता येता रे म्हणून गेलो गेलो ताज्या फाटल्यान पुती गेलो मम्मीक सांग आत्ता येता माय म्हणून गेले दोगी गेले आदले दिसा पळोवन दवरले आसले माडयेर तेन्ना बरें एका माडयेर बरी पोपळां जाल्लीं पळोवन आसली सोडला बापूय सोडला शिमटें काडटा म्हणटाना सकला पूत आसा तूं कित्याक आयलाय रे बेसा मागोवंक आयला पप्पा कित्याक आयला दोगी कितें दिसाक सोरूंक जाताय कित्याक सोरूंक जायना सकड पळयतात राती कित्याक सोरचे बरी सोय जाल्या तुमकां सोरून बरो अणभव जाला सोरून लुटून न्ही सगळें काळोखाक कितलीं वायटाची कामां काळोखान जाता तुका आनी म्हाका आमकां समजायची. देखून काळोखाच्या कामांक पाठ करा उजवाडाची झुजाकावाच्या नेसा म्हणटा सांपावल रोमाकारा. आनी तो हांगा कितें म्हणटायच्या पयल्या वाचपान मुखार ऐका जें कितें बरें तें म्हजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्तमासाच्या सैमान वस्ती करिना म्हण हांव जाणा. कितें बरें आसा ही रक्तमासाची म्हाका रक्तमासाची वडण्यो वंदवण्यो म्हाका सोडिनात बरें आदारूंक बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें करूंक. देखून त्यो ताळण्यो खंयच्याक संबंद जाल्ल्यो तुज्या म्हणजे आमच्या रक्तमासा संबंद जाल्ल्यो ताळण्यो. दोळ्याच्या दिश्टीनी केल्लें वायट कानाच्या आयकोण्यान केल्लें वायट जिबेच्या उलोवण्यान केल्लें वायट हाताच्या करण्यान केल्लें वायट पांयाच्या सोलवण्यान केल्लें वायट ह्या मात्र न्ही तुवेंच तुज्याच ते कुशे प्रमाणे केल्लें वायट तुका बरें करूंक सोडिना. देखून हांवें तें कंदार केला वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका बरें करूंक दिसा उजवाड दीत आनी उतार तुजें
आयकूंक करपा दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू स्टोकोरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू हिरो बरें करूंक शिकयता जेजू वायट करूंक शिकयता तुजो म्हजो आमचो दुस्मान वैरी देखून त्या वैरीक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिनाका देखून तो पेद्रूक म्हळें म्हजे सर पयस सर सैताना म्हणालो जेजू कोणाक म्हाका वायट करूंक शिकयता म्हाका ताजी खुशी करूंक तूं सोडिनाय देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत तुका म्हाका आमकां कोण वायटाक व्हरतात तुमी ताका म्हणना जाल्यार म्हजे सर पयस सर सैताना म्हणा जाल्यार तुमी ताजे तन पयस सराने आज जायचें तें आज तुका म्हाका आमकां खंयचें वायटाक वाडटा त्या वायटा तावन आमी पयस सर जाल्यार आमी म्हजे सर पयस सर सैताना कितलो बरो दाखलो दिलो न्ही आमच्या वयनीन रोजीन पोर न्ही ह्या भुरग्यांचो जावं पुरो माध्यम जावं पुरो सक्कड आमी एका ना एका हातूं खंयच्या कितें हातूं एडिक्ट म्हणटा आमी पूण जेजू मेळ्ळ्या उपरांत आनी बरें आदारच्या खातीर बरें उलोवच्या खातीर बरें पळोवच्या खातीर बरें चिंतच्या खातीर बरें हांवें हें करच्या खातीर पळय न्ही अडकळटी नाका हाका म्हणटात आतां वायट म्हळ्यार केवल आमी संवसारा पळोवचें वायट न्ही साबार वायट आसा आमकां बरें करूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता कोणाचे गरजेन पावूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता आमकां मागणें करूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता पळयलें का बनी म्हळें न्ही मागणें नाका मोबायल जाय ते राती 12 वरां म्हणसर मात्र थोडे फावटी आमी हें दिसा काम करूंक शकना कित्याक आमकां न्हीद येता सगळी रात आमी मोबायल पळोवन पळोवन पळोवंक मागीर दिसा राती न्हिदना जाल्यार मागीर दिसाक न्हीद येना देखून कोण दिसाक न्हिदतात तेदा आमकां समजाचें राती कितें करतात म्हणून वय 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 तुमी आसतात कांय ना तूं हांवें सांगलें न्ही सीदा तूं हांगा दिसाक न्हिदताय म्हळ्यार या काम करतना तुका सारकी काम करूंक जायना तुका आलसाय या तूं सुटसुडीत ना म्हळ्यार सर तूं राती कितें करताय वेळार न्हिदोंक वचनाय बदलाक होल माथ्यार बायल मोबायल हातार होल माथ्यार आनी तुजी मोबायल हातार केदाळा सगळी रातभर देखून सकाळी उठोंक नाका गोश्टून उठताय परतून न्हिदताय सगळ्यो एस तूं आलसाय करताय देखून समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां खंयचें तुका आनी म्हाका आमकां वायटाक वाडटा आनी बरें करया म्हूण म्हजें तें अत्रेक आसल्यार करची सकत म्हजे लागीं ना म्हाका करूंक मौन आसा तें बरें हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करता साबार जाणांक आमकां खंडीच आमकां बरें करूंक जाय आमकां बरें उलोवंक जाय बरें चिंतूंक जाय आमकां बरी करणी करूंक जाय बरें आमकां कोण आयक तांच्या गरजांत पावूंक जाय सगळ्यांक बरें करूंक जाय पूण आमी करिना कित्याक करूंक कोण सोडिना देखून तो आसा न्ही की हांव बरो जाल्यार आयकोन येता तुमी हांव बरो जाल्यार गांव संवसार बरो जायचे म्हण चिंता नाका पयलीं हांवें चिंतचें हांवें बरो जायचें हांव बरो जाल्यार गांव बरो हांव बरो जाल्यार कुटुंब बरें हांव बरो जाल्यार सगळें बरें काल संजय एकलो भाव म्हाका हांगा मेळूंक आयलो तो आनी एका रिते मंदिरांत थंयसर गायन करता संगीत खेळटा ताका मुस्तान सांगलें हांगा बरें जाता हांगा आयिल्ल्यान मुस्तान सांगलें दिसता सुमार वर्सां तो हातूं आसा तर मेळूंक आयलो ताज्या खुशेन अशें मेळटा म्हण सुमार वेळ उलोवन हांगा आसल्यांक पळोवन मेळोवन पळय येतना न्ही फादर हांगा तुमचें थंय जाल्यार कितलें बरें तुमी सक्कट सांगाता म्हणून वावुरताल्यात हांगा जाल्यार तुमी सक्कट सांगाता म्हणून वावुरतात नेंगी म्हणालो नाजाल्यार जायना भाव भयणी सगळ्यांच्या मतीन तें आसाचें कितें हांवें सांगाता म्हणून कितें करीचें बरें करीचें न्ही वायट करचें म्हजें तोंड कितलें बरें जाता हांवें तें करूंक पळयचें तो कितलें करून ना पुरो हांवें एकल्या 5 ताल्यांत दिल्लीं ताणें 5 आसलीं 5 केलीं वय मू आनी एकल्या 3 आसलीं 3 केलीं एकल्याक 1 दिल्लें कितें केलें जावं पुरो हांवें केल्ल्या बरी ती तुमकां करूंक जाय तुमी केल्ल्या बरी म्हाका करूंक जायना जाताय कधी जायना काल आमचो भाव रिच म्हणालो आमकां अशें तो रांदून वाडटा दोटी बायान केल्ल्या बरी पळय जायना म्हजे पातोळ म्हणालो पळय न्ही केलत्या पोनान देखून कोणी बरें करतात ताणें पाड केलें गे ताणें बरें केलें पूण आनी एकलो ताजे वनी बरें करूंक
सक्ता न्ही तरी हांवें इल्लें तरी बरें करचें म्हणली एक आसाक्त पूण तेंय करूंक सोडिना एकलो म्हणटा सांपावला मुखार ऐका देखून म्हाका करूंक कुशी ना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय बगार म्हजें तें वस्ती करता तें पाता कसं करता पाताक म्हळ्यार देवसार पातकाचो कोण ते गडी वाचतो कोण तो पाता करता तो देवसार असो म्हणलें ते उतार 1 John chapter 3 verse 8 जो कोण पाताक करता तो देवसर असो हांगा तुका पातकां खरें येता कोण पातकाचें मूळ कोण देवसार देखून हांगा म्हणटा म्हाका बरें करूंक जाय पूण म्हजें तें आसा तें पाताक तें वस्ती करता तें पाताकच तें वायट करता देखून हो एक नियम म्हजें तें दिसून येता हांवें बरें करूंक मोन केल्ल्या वेळारी वायटच म्हाका आपणाशी ओडटा वळ्या न्ही हांवें एकटें सांगिल्लें न्ही तुमकां एकलो म्हातारो एका रेतीरेन म्हणालो हांव वचना त्या गाडांगाक हांव वचना त्या वायन शॉपाक म्हजें तें सायकल आसा पळय तें म्हाका व्हरून व्हरता म्हणालो थोड्यांक सायकल पळयल्या गाडांगा वचचे थोड्यांक भोवशा न्ही आनी कितें पळयल्यार देखून हांगा हे म्हणटा हांव न्ही म्हजें तें आसलें पाताकच म्हाका ओडता म्हज्या काळजाचे गुंडायेन देवाच्या नियमशास्त्रा विशान हांव संतोसतां एक ताका कळीत आसा देवाचें नियमशास्त्र म्हाका बरें करून शिकयता देवाचे उपादीस म्हाका बरें करून शिकयता देवाचे हर एक उतार म्हाका बरें करून शिकयता वय की न्ही हांगा देवाचें उतार दिल्लें खंयचेंय तूं दिल्लें हांवें दिल्लें ह्या बाबान दिल्लें उतार तुमकां वायट करूंक शिकयता गी आं आनी सांपावलें तें सांगता हांगा सांगिल्लें पुराय तुका या म्हाका आमकां हांगा आयकतल्या हर एकल्याक बरें करून शिकयता पूण म्हजी विचार शक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध म्हाका हें बरें करूंक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हाका मतीन दवरूंक नाका भायर गेल्ल्या तक्षण देवाचें उतर हांगा भितर सोडून येता आमी भायर आमच्योत आलोचनो आमच्यो चिंतना आमच्यो योजना आमच्यो कुश्यो आमच्यो प्लॅन करून आमी येयल्ले हांव घरा सांगून येयले हांव आनी तें मागण्याक वेता हांव केदळ पर्यंत सकाळीं 8 तो 4 वरां उपरांत खंय गेल्ले हांव मंगण्णें करूंक गेल्ले हांव ते मागीर तांकां मात कळीत आसा 6 जाणां बेजार जावंक पुरो तुमकां 6 जाणां न्ही बाकीक निवणे म्हणल्यार सांगतात आमी रेत्रेक येता पूण उद्देश दुसरोच न्ही आमी फिल्माक येता उद्देश फिल्म थंय जाता हांगा बसल्या कडेन फिल्म इल्ले भोवशे करोज न्ही आमकां भाव भयणींच सांपावल तेंच म्हणटा कितें म्हणाले कितें वाचलें तुवें त्या पूण म्हजी विचार शक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध ते कायदे विसरात हांव देवाची खुशी विसरात हांव म्हाका म्हजी खुशी करच्या खातीर देवाची खुशी हांव पाळयना देखून हांवें त्या कंतारांत केला मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर स्वीकार कर म्हाका स्वीकार आमी बरें कितें म्हणलें सकट जाना खंयचें करूं नजो म्हणलें आमी जाना तें कितें देवाक मानवाना म्हणलें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा जाल्यार आमी करता कित्याक हो म्हज्या कुडी विश्वांनी वावुरतल्या पातकाचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता हय हांवें सांगलां न्ही सैतानान पयलें तुका गुलाम करचो तुज्याच कुडीचो देव सारान हाडिल्ली पयली ताळणी जेजूक बुके लाय न्ही ताणें न्ही खा पी एक गमात मार वय मो हाज्या पयलीं सांगलां 90% लोक ह्या संवसारांत कुडी खातीर जियेता वैज्ञानीक म्हणलें चिंतून पळया कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें जोडिल्ले पयशे कशे करसूंचे खंय वचून करसूंचे कितें खावन करसूंचें कितें पियोन करसूंचें कशी माजा मान करसूंचें म्हणलें वैज्ञानीक म्हणलें चिंतून पळया 90% लोक कुडीच्या गरजां खातीर ह्या संवसारांत जिवन आसा मागीर खंय पीड आयली म्हणटाना जीव असो आकलास मागीर जायना म्हणटाना जालें वरां घरा म्हणटा मागीर निमाणें अय्यो म्हजो आत्मो खंय वता म्हणलें चिंता लास्ट त्या दाळ मागीर चिंतूंक जायना कांय करूंक जायना कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो भितर कितलें सत आसा पळया आनी कसलो निर्भागी मनीस हांव मरणाचे पदवेकाल आसलेले हे कुडीत हांव
कोण म्हाका वाटय आता मोरण म्हळ्यार खाली कुडीचें मोरण न्ही, खावन पिवन मासा मारण न्ही माने कुडीचें मोरण न्ही. रोमाकारां बरयल्या पत्रां 6:23 रोमन 6:23 पातकाची मजुरी जावन आसा मरण म्हणटा देवाचें वता. पातकाची मजुरी मरण. देखून तुवें केल्ल्या पातका वरवीं आदारलेल्या पातका वरवीं आत्म्याचें मरण, सासणीक मरण. हें कुडीचें मरण क्षणीक मरण भाव मनीनो. कुडीचें मरण क्षणीक, तुजो जीव तुज्या कुडींतलो भायर येता म्हणून आसत मात्र, पूण आत्म्याचें मरण आसा पळय तें शाश्वीत. हें एक मतीन दवरा. कुडीचें मरण तुका या म्हाका आमकां क्षणीक, पूण आत्म्याचें मरण सासणीक. त्या मरणांत आमेन तुवें आमी सुटास. देखून जेजून म्हळें जो संवंजाला 11:25 कोण म्हाका सत म्हणटा तो मेल्यारी जियेतलो म्हणल्यार सर्तवो. ऐका जॉन चॅप्टर 11:25 हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. कुडीचें मरण क्षणीक वण्णी सगळ्यांक मरूंक आसा, पूण आत्म्याचें मरण तुका लाभलां तर तें शाश्वीत. देखून तूं कितें उपकारता हो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर म्हळ्यार अर्थ तो. देखून कोणी वायट करतात, कोणी हें करतात, कोणाक वायट करन पाताक आदारन नाश करून उडयतात. आमी केदाळ चिंचे तांचे कुडीचें मोरण, तांचें सासणीक मोरण कितें म्हणलें तांकां कळीत ना. जावं आमी कश्टात ह्या संवसारांत साबार जाण आमकां कश्ट दितात वडनी, पूण हांवें सांगलां संवसारांत आमकां सजा तांकां मजा, पूण मेल्ल्या उपरांत आमकां मजा तांकां सजा. ह्या विशयान सांगचें. देखून निमाणें जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटावंक एकलो शकता. मात्र तुका ह्या वायटांत आनी विघ्नांत अनवरांत वडण्यात वाटावंक शकता. जेसू कितलो मोग करताय तितलो तूं त्याग करूंक शकताय. देखून देव मात्र. देखून हांवें सांगलें 1 जॉन चॅप्टर 3:8 सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून देवा सोपूत जेजू संवसाराक आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो ऐका 1 जॉन चॅप्टर 3:8 निमाणे देवसाची कामां. कित्याक देवसा सुरवेरतावन पातकी देवसराची काम नाश करूंक म्हण देवा सोपूत आयलो. ह्या ताळण्यांत ह्या वायटाच्या वडण्यात तुका आनी म्हाका आमकां एकलोच निवारूंक शकता. तो जो आसा जेजू. जेन्ना हांव आनी तूं आमी ताजो चड मोग करता तेन्ना मात्र. हांवें सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें, पावला हांव तुजे सरशें, वेंग मोग करूंक म्हाका. देखून कोण वाटावंक शकता? देव एकलो मात्र. तो वाटावंक शकता कसो? ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. त्या देवाक जावं अर्गां. देखून म्हजी गत असली जाल्या म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव खाल जावन चलता. तरी म्हजें अस्कत सैम पातकाच्या नियमांक गुलाम जावनच आसा. कित्याक हे नियमशास्त्र? कित्याक हे देवाचें उतर? तुका आनी म्हाका आमकां कितें सारकें आसा म्हणलें तें कळीत करूंक, कितें देवाक मानवाता म्हणलें तें दाखोवन दिवंक. मात्र न्ही नियमशास्त्र आमच्या मुखार आसा म्हणटना हे नियम हे उपादेश कितें करतात? आमकां सत्राय दितात. कॉशन म्हणटा आमी, म्हळ्यार मार्गार बसून आसता न्ही कॉशन. पळय मू हें नियमशास्त्रांत तूं आमी वाचतना तुका आनी आमकां सत्राय मेळटा न्ही वत्ताय. सत्राय कित्याक? तशें केल्यार तूं नाश जाताय. तुजीं पथकां तुका आनी देवाक आड रावतात. तुज्या पथका वरवीं तुका पिडा, तुज्या पथका वरवीं तुका दुस्मानकाय, तुज्या पथका वरवीं तुजो नाश, तुज्या पथका वरवीं सत्यानाश, तुज्या पथका वरवीं ससनाचें हेमकोण. आमकां नियमशास्त्र सत्राय दिता. देखून नियमशास्त्र पाड न्ही. नियमशास्त्र तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक तूं शिकयता जाल्यार ह्या नियमशास्त्राचेर तुज्या आनी म्हज्या आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा. तर देखून मदीं कितें म्हळें? तुज्या उतरां प्रमाणे, तुज्या उतरां प्रमाणे. आनी जेजूनी देवाचे उतर स्विकार केले वय मू सैमान तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लाभ जालो ना. गुलामाचें रूप घेवन कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसता न्ही
खालतो केलो देखून ताका ऊंच उबारला म्हळ्यार देवाच्या कुशेक ताणें समर्पीत केलो आनी देवाची कुशी ताणें स्विकार केली ती कुशी ताणें पाळली देखून तो आज ताका अति ऊंच उबारला तूं आनी हांवूय देवाची कुशी पाळता तर देवाचे उतार आमी मानून घेता तर देवाच्या उतरां प्रमाणे बरें जिवीत आमी जियेता तर तुका आनी म्हाकाय आमकांय एक दीस ताच्या महिमेंत भागीदार जावंक तो आमकां फावो करतलो हें सभाग तुका म्हाका आमकां देवाचो उतार स्विकार करून बरें आदारतल्या हर एकल्याक देव फावो करून दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी केपय सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जशें तुजो पूत जेजू ह्या संवसारांत येवन बरें करूनच गेलो आनी तेंच बरें करूंक तुका खऱ्यांनी जा देवाक आमी स्विकार करून तुज्या उतरा प्रमाणे जेवन तेंच बरेंपण आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सुव्यासो तुमचे सुव्यासो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडूनच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पोत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळार आमी गायता. Provit darbarazo, सर्वेस्वर तूं सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान सगळी तुका जय सगळी तुका जय सगळी तुका जय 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 सगळी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सगळी तुका जय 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 सगळी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले क्वेश्चन कस्टमरां सोसूंक वेचार देत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. Bortas God pergotuya Jesus melo Jesus जीवन सारा Jesus novia ये तोलो बापा
बाजूच्या मरणासन त्याच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडई सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यां रगसवतेला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्राक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून वळखल्या बावट स्वयं सोय बावट गट कर कर त्या एकवटात आमी जे शिकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रितीमोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काय रे देवाची म्हाजी संगती बगेन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससणीच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशींच तूं आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सतच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक गिरेस्काच्या आशांतले मारेकार कॅसाच्या पिडेस्टेड्यांतले सर तरेच्या पातकांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोदेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे तयारच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन ह्या साडीन जावं पूण आमच्या कुडीकांनी म्याक भलायकेन वकात जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन Moço Jesus, que tu louvoro, Moço Jesus, isto coro, Moço Jesus, que tu louvoro, Moço Jesus, isto coro, Rakta maka hari gadi. लागता म्हाका कुर्बाताची रक्ता म्हाका हरे घडी लागता म्हाका कुर्बाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानिनी मन सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो दरी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानिनी मन सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळ बाप आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें रचलां तुज्या सरक्याची आनी सुरपायाची
जाल्यार ही रक्ता मासा वरवीं मनशां सैम आमकां तुजे तान पयस करता आनी पातकाक आमकां गुलाम करता. तें पाताक आमी संपूर्ण तरान साणून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भरून बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या सर वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वसोनी याद क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाची ओडका